आयज आमी एक बरो मुद्दो घेतलेलो आहा, ट्राफीक कंजेशन. हे म्हापशान तुमी सगळ्याक पळयतात, जळीमळी वयता थंयसर गाडयो रावता. हेजें हांव तुमकां मेन कारण सांगता. हांव आतां डिपार्टमेंट आहा, आमचें ट्राफीक डिपार्टमेंट आहा, PWD आहा, म्युन्सिपालिटी आहा, पूण कोणूच काम करना. आमी ही कंप्लेनूय हांवें दिल्ली, हे 2 वर्सां पयलीं कंप्लेन दिल्ली आनी ही आतां 12 फेब्रुवारी 2024 दिल्ली पळय. हे इतल्या डिपार्टमेंटान ही 5-6 बिल्डिंगेचेर दिल्ली हांवें. म्हणजे ह्यो बिल्डिंगे ज्यो आसा पळय, सगळें प्लॅनिंग दाखयता. कोणाक अंडरग्रावंड पार्किंग, सायटीक पार्किंग. जेन्ना बिल्डींग रेडी जाता तेन्ना खंयच पार्किंग ना. आपल्याक जाय तशें दोरयो बांदतात आनी ते रावतात. आनी तेच्या भायर मागीर रस्त्यार गाडयो रावतात. आनी हेका लागून ट्राफीक कंजेशन जाता. आनी दुसरें मेन आतां पळय, म्हापसा बस स्टँडारसून कोर्टा कडेन 5 मिनटांनी बसी सुट्टा. त्या बसींक लागून म्हापसान सगळें ट्राफीक कंजेशन जाता. वयल्यान हांगा सिग्नल आहा, ते सिग्नलांक रावले काय परत ट्राफीक कंजेशन जाता. तेका लागून एक 10 ते 12 वर्सां पयलीं एक रेजोल्युशन कितें घेतलेलें म्युन्सिपालिटीन की ह्यो बसी ज्यो आसा पळय ग्रीन पार्क कडल्यान धाडपाच्यो म्हणून. पूण कांयच इम्प्लिमेंट जायना. हे कित्याक इम्प्लिमेंट करना ती तेंची जबाबदारी. कावन्सील पयलीं 14 आहले ते आतां 20 जाले, कितें डेव्हलपमेंट करतले म्हणून. पूण म्हापशेचें डेव्हलपमेंट कांयच दिसना आमकां. वयता थंय कंजेशनूच जाल्लेलें आहा. इवन तूं लायसन्स जेन्ना काडटा पळय तेन्ना तुका रूल आहा की टर्नांचेर आनी जंक्शनांचेर गाडयो पार्क करूंक जायना. दुसऱ्यांक त्रास जाता तशी गाडी पार्क करूंक जायना. पूण हांगा कितें आहा, टर्नांचेर आनी जंक्शनांचेर आमकां हांगासर गाडयो लागलेल्यो दिसता. कळ्ळें. इवन म्हापशा आतां पळय सतेरा हॉटेला कडेन आनी म्हापशें देवूळ आहा थंयसर ती एरिया जर गाडयो पार्किंगचे रूल जाता ते पाडी तेन्ना ट्राफीक जाम जावचें ना. कारण पळय तुमी ते हॉटेल आहा ताका लागून भायर ज्यूस पिवपाक गाडयो रावता. हे लोकांक त्रास जाता, ते हॉटेलवाले जोडटा. कळ्ळें. ताका लागून हे लोकांक त्रास करता ते हॉटेलवाले. ताका लागून ही तो रूट कंप्लीट काडपाचो. इवन हांवूय आतां कितले फावटी PIक बीन कंप्लेनी दिता. पूण PI म्हणटा एक्शन घेता, पूण इम्प्लिमेंट कांयच जायना. आमकां लेटर धाडटा तो पळय, हितून लेटरां आहा म्हाजे कडेन कितले पळय सगळ्या डिपार्टमेंटाची लेटरां आहा पळय. हांगासर मॅक्सा कडेन हें काडली, हांवें सगळे कडेन कंप्लेन दिल्ली आहा तांकां, पूण इम्प्लिमेंट कांयच जायना. ताका लागून हांव MLA कडेन मागता. आतां ही 5-6 म्हयने उरल्या तुमचे, तितून 5-6 म्हयन्यान तरी आतां कितें काम करा. इवन ह्यो फुटपाथी पळय तुमी 2-2, 3-3 मिटराची फुटपाथी केल्या. ह्यो तर फुटपाथी 1 मिटर केल्ली गाडी आयज हांगा लागतली आहली. त्यो गाडयो हांगा लागता. हितून रोड बारीक जाल्यात आनी ह्या फुटपाथींचेर आतां लोक गाडयो पार्क करतात वयर. चलपाक हेंच जायना. आतां पळय सगळे कोर्टा कडल्यान सकयल वयता सगळ्यो फुटपाथीचे गाडयो लागलेल्यो आहा. आनी लोकूय कितें करतले, गाडयो तांकां थंयच लावच्यो पडटा. कारण हेंच्यांनी बांदल्याच रोडाचेर फुटपाथ जी आहा ती रोड वायंडिंगाचे भायर जावपाक जाय. ही रोड वायंडिंगानूच फुटपाथ बांदल्या, ते गाडयो खंय लायतले लोक आनी चलतले खंय. आतां म्हाका दिसता फुटपाथीचेर चलता गाडी दिसली काय गाडयेसून उडकी मारून सकयल देंवपाचें. हें जाता, कायद्यान तशें करूं येता. पूण आतां पळय मड्डारूय तुमी पळयता, मड्डार येदो व्हडलो कुंबल्याचो जागो आहा पार्किंग करपाक. ते फाटीं कोणी तरी पार्किंग केलें, ते खंय कोणी तरी दबाव हाडले, ते बंद केले. थंयसर जर पार्किंग जायत जाल्यार म्हापशेचो बाजारांतलो इशू सॉल्व जातलो. तेंय ना. आतां पळय तुमी वचत थंयसर पळयता त्यो रिक्षा स्टँड जाल्ले आसा. सगळ्याक ते आपआपली देवळां बांदल्या आनी रिक्षा स्टँड करून दवरल्या तेंच्यांनी. लोकांचो पार्किंग जागो सगळे रिक्षाकारांनी हडप केला. त्या भायर पायलट हेंच्यांनी पायलटांनी जागो हाडिल्ले. आतां पळय गांधी सर्कलाचेर हरशी सर्कलार तुका कसलीच गाडी रावंक मेळना. थंयसर सकाळच्या टायमार रिक्षा लागलेली आसता. ते आतां म्हणटले रिक्षा स्टँड म्हणटले आमी जागो हाडिल्लो. हेजेर कोण कारवाय करना. आनी ते हे सगळे अशेंच जातले आतां. कोणाचें कांय नियंत्रण ना. ट्राफीक पुलिसाक हांव सांगता PIक तुमी एक्शन घेया. हे नाल्यार हाती भायर वयतले आनी लोकांक हांगा त्रास जाता. आमकां परत कंप्लेनी बीन दिवपाक लावनाका. कळ्ळें. आतां बायट दिवची म्हणल्यार आतां दिपकान सांगलां तशें की वयता थंय कंजस्टेड जाता. आनी खरीच गजाल आसा ती, वयता थंय कंजस्टेडूच जाता. इवन आतां आमी कोर्टा कडेन आहा पळय म्युन्सिपालिटी कडेन, न्यू म्युन्सिपालिटी कडेन, थंयसर सिग्नल आहा. आनी हे सिग्नल घातला पळय, हे सिग्नल सारके पयलीं म्हणटा ते चुकीचे. कित्याक दोनी सायडीक चडावाक पयलीं हे एक्चुली खरें सिग्नलां नासता. आतां कॉलेजी सेंट झेवियर कॉलेजी कडल्यान आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडल्यान येता पळय, ताका खरें सिग्नल जाय आसले. कित्याक ही दोनी सायडीक दुयारांतले आनी म्हापसाच्यान येता पळय बाजारांच्यान, तेन्ना ही चडाव खरें एक्चुली सिग्नलां नाका. सिग्नलां घालता न्ही आनी ताका लागून ही लायन ही मारतीय देवळा कडेन पर्यंत पावता आनी तशी दुयारान ही ग्रावंडा कडेन पर्यंत पावता सिग्नलां पडली करून.
थोडे तितूरल्या तितूर थोडे बाबडे नवीन शिकलेले आसता गाडयो बी तांकां ती मागीर वयर उखलपाक बी जमाना आनी तितून मागीर ते सगळेच कंजस्टेड जाता आनी ट्राफीक जॅम जाता. ताचेर आतां दिपकान सांगलेलें तशें की सगळ्या कडेन आख्खे ऑल ओवर म्हापशान हेका पार्किंगेचो प्रॉब्लेम आसात. बाजारान वच मागीर बस स्टँडा कडेन वच, बस स्टँडा कडेन फाटल्या दिसांनी ते बायक दवरताले रेंट बायक ते काडलेल्यो परत आमी त्या दिसा पळयलें जाल्यार परत आसा तश्योच आहा. म्हणजे हेजेर काडटा पळय तेन्नाच लोकांक हेंचे PIचो आनी कोणाचेर लक्ष आसता. मागीर वचोन थंयसर कोण पळप ना. हांव म्हणिना तेंच्यांनी थंय गाडयो दवरूंक जाय, बट तुमी थंय तुमचो धंदो आसा एक 2-3 गाडयो दवरपाच्यो. पयशे जाल्यार थंय 1000 गाडयो आसतात, सगळ्यो तेंच्योच. लोकांनी गाडयो खंय दवरपाच्यो? लोकांनी गाडयो मागीर भायर दवरपाच्यो. भायर दवरल्यो की तुमी मागीर तांकां फायन दिता, तोय प्रॉब्लेम जाता. ताका लागून हांव सांगता कित्याक आमी खुबदां व्हिडियो केले अशे पार्किंगेचे एखादे, पण 2 दीस हे आतां मागीर तेजेर कांय जायना. तेन्ना PIन मातशें हितूर तातडीन लक्ष घालपाचें आनी तितूंतल्या तितून लोकांक मातसो ट्राफीक कंजस्टेड जाता पळय ते रिलॅक्स करून दिवपाचें. थँक्यू. आतां इतके दीस 2 म्हयने सुटी आहली तेन्ना व्हडलो प्रॉब्लेम जायना कित्याक इस्कॉलां बी बंद आहली न्ही. आतां कालच्या विकांच्यान इस्कॉलां सुरू जाली. इस्कॉल सुरू जालीकूच हांगा सकाळचो यो 7:30 सुमार, तसोच दनपारां 1:30 सुमार त्या टायमार पळय इस्कॉलां सुट्टा. हांगासर आतां 3 इस्कॉलां आसात दिसता, सेंट मेरी, सेंट बिटो, मागीर हांगा हे न्यू गोवा इस्कॉल आमचे, आनी ती वांगडाच सुट्टा. वांगडाच सुटलेकूच कितें जाता पेरंट्स तांकां व्हरोंक येता आनी पावस बीस पडलेकूच आहात आनी हरशीं गर्दी तितून लोकांची गर्दी. लोकांक त्या टायमार लोकांचो लंच ब्रेक जाता, कामाक बी आसा थंय सगळेंच कंजस्टेड तितून अशी गर्दी जाता हांगा. आनी सिग्नलाक लागून लोक मागीर हेवटेन तेवटेन थंयच्यान आपल्या भुरग्यांक घेवन घरा वचोंक जाय म्हणून वयता, कशेंय वयता. ताका लागून हांगासर खूब जाता. तशेंच मेन सांगचें म्हटल्यार ते सकयल ह्याच देवतेक वयर आमचे म्युन्सिपाल्टी आहा पळय थंयसर तो स्टॅम्प बी विकता, तेज्या कुशीक इस्कॉलां थंयसर आनी लोक रस्त्यार गाडयो लायतात. तो पयलो रस्तो अशीर तेवटेन बसी येता रस्त्यार पळय. ताका एक्चुली खरें म्हाका दिसता सकयल्यान इस्कॉलाक ती स्कुटरी व्हरपाक वाट आसा, पण ते थंयसर व्हरना. ते सगळे लोक थंय रस्त्यार लायतात, फुटपाथीर लायतात आनी विचारशी जाल्यार लोकांक सांडपणां सांगतात ते. ताका लागून थंयसर आहा पळय थंय मेन पयलीं थंय त्या टायमार नाल्यार पोलीस दवरपाचो आनी तांकां सांगपाचें थंय गाडयो दवरूं नाका म्हणून. तशेंच हांगा मदीं आसले पोलीस, पण आतां सिग्नलां घातल्या म्हणून पोलीस दवरना. तेतूंतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता PI की पोलिसूय एक दवरपाचो तुमी हांगासर, कित्याक जेणे करून मातशें प्रॉब्लेम कमी जावंक जाय म्हणून. तेजे आमच्या ज्ञानप्रसाद इस्कॉला कडेन बी तशें ते बाजारान थंयसर फुडल्यान पार्क केल्ल्यो आसता गाडयो आनी तो डिवायडर घातल्या ते काय लागून आनी सामको रस्तो जाला इल्लोसो गाडयो पार्क तितून आनी हे डिवायडर घालतात. रस्तो केदो आहा तो पळयात न्ही पयलीं. ताका लागून हांव तितूंतल्यान PIक जास्त मातसो रिक्वेस्ट करता की तेणें हेचेर तोडगो काडचो बेगींतल्या बेगीन आनी लोकांक मातशें हितूंतल्यान रिलॅक्स करचें म्हणून. थँक्यू.